कोळशाच्या प्रदूषणा विशीं म्हजें मत बदलपाचें ना. म्हजो कोळशाच्या प्रदूषणाक विरोध आसतलोच. कोळशाची हाताळणी वाडोवपाक मेळची ना, जर वाडयता तर डोम घालप गरजेचो म्हण मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकर उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक. वेन इट कम्स टू कोल पोल्युशन वील नेवर चेंज. कोल पोल्युशनाक जो हांव पयलींसून विरोध करीत येयलेलो आसा, आजून पर्यंत हांव विरोध करतलो. कित्याक हो कोल पोल्युशन कोण खाता? आमचे मुरगांवचे लोक खाता, स्पेशली सडा, जेटी, देस्तेरू, बोगदा हे एरियेचे लोक खाता. सो आमकां हो कोल पोल्युशन नाका. हो कोल पोल्युशन फक्त आमच्या मुरमगांव न्हू, हो टोटल वारो येयलो काय वास्को वयता अप टू कोर्तालीं पर्यंत आनी तेवटेन दोना पावल पर्यंत सुद्दां वयता. सो हो कितें असो म्हणपाक जाता की ना मुरमगांव सगळ्यांक इफेक्ट जाता. हांव जाणा हांवें जे एस डब्ल्यूच्या लोकांक आफयलेले, तेंच्या सगळ्या कंपनीचे मॅनेजमेंटाक आफयलेलो, तेंच्यांनी येवन म्हाजे कडेन भासाभासूय केलेली आसा. आनी तेंकां हांवें सांगलेले आसा की हे कोल पोल्युशन तुमी कंट्रोलान दवरचें पडटलें, कित्याक कोल पोल्युशनाक जर वाडलो जाल्यार आमी तुमकां कशें ओगी रावपाना. आनी अजूनय हांव सांगता की आमी कशें ओगी रावपाना जर कोल पोल्युशन तेंच्यांनी वाडयलें जाल्यार. आयज तुमी सांगतात अशें जे तेंच्यांनी किपींग वाडोवन घेतलेले आसा, बट टिचर बाबतींत सुद्दां हांव जे एस डब्ल्यू कडेन उलयलेलो आसा, तेंकां सांगलेलें आसा तुमी दर वाडयता आनी दर पोल्युशन तुमी कंट्रोल करता जाल्यार आमकां बाबा ऑब्जेक्शन ना. तेज्या लागून तुमी डोम घालपाची गरज आसा आनी डोम घालपाक लागून तुमकां थंय इनिशिएटिव घेवची पडटली. तेंचो इतलोच प्रॉब्लम जाल्लो आसा की म्हाका दिसता तेंच्या 24 तेंकां जी लिस्ट दिल्लेली एग्रीमेंट आसा तो तेंचो एक्सपायर जाता आसता 25 इयर्साचो काय 30 इयर्साचो. सो तेज्या लागून ते लिस्ट एग्रीमेंट रिन्यू करपाक लागून ते रावलेले आसा. तो रिन्यू जाल्या उपरांत तेंच्यांनी एश्युरंस दिल्लेले आसा की बाबा ते डोम घालतले म्हणून. आनी ते डोम घालनासतना जर ते ऑपरेशन करपाक सोदता न्हू जाल्यार हे आमी जावपाक दिवपा ना. कित्याक आमकां गोवर्मेंटान सुद्दां एश्युरंस दिल्लेलो आसलेलो, इन द हावस सीएमान सांगलेले आसलेले, आमी आनी एक कॅपेसिटी आसा ती कोलाची वाडोवपा ना म्हणून. सो म्हाका लोकांक कोणाक भिवपाची गरज ना, कित्याक थंयसर जो आसा पळय तोच चलतलो, ताका वाडोवपाक दिवपा ना. वाडयता जाल्यार तांकां डोम घालपाची गरज आसा.